प्रतिच्या भावन भयणो, परद्वार करून आदल्या कारणांतली मोजसाची मोजसान दिल्ली एक आज्ञा आणि आम्ही पळत जाल्यार जेजूच्या काळार हे बायलांक तितलो मान आसूंक ना, ते सोसायटीन तांकां दादल्या मदीं आनी बायलां मदीं बायलांक लो स्टेटस कसो आसलेलो, आनी ताकाच लागून आयज जेजू जेन्ना ह्या आज्ञाचेर उलयता आसतना तो न्हय फकत परतवार कोर्न्यांनी करूंक जाता अशें म्हणना, पूण जेन्ना तो आनीक एक पावल मुखार वयता आनी म्हणटा जेन्ना आमी आमच्या मतीन काळजान चिंतनांनी आमी दुसऱ्याचे आमी बायलाचे व दादल्याची चिंतात तेय जावन आसा परतवार म्हूण जेजू सांगता. आनी हें कित्याक, आनी हेच भाशेन जेजू समाजाची आनी आख्खे कुटुंबाची आनी भोग करून अस्तरेची तो मान राखता. कित्याक म्हणला ते भाशेन जेजूच्या काळार बायलांक तितलो रेस्पेद आसूंक ना. आमी शुभवतवनांत पळयलें आसा जेन्ना ते परद्वार जाल्ली एक बायलेक घेवन जेजू लागीं येतात आनी ते जेजूक प्रश्न करतात, जेजूक कितें करचें काय म्हणून. मोजेसान सांगलां असले परद्वार सांपडलेले बायलेक फातरावंक जाय आनी, पूण जेजू ते बायलेचो सायड घेता आनी तो तांकांच प्रश्न करता. आयज जेजू आमकां आपयता की आमचे कोर्न्यानच न्हय पूण जायते पावटी आमी जेन्ना चिंतात, वायट चिंतात, पॉजिटिव्ह चिंतात तेन्नाय आमी परद्वार करतात म्हणून. आनी हीच तो आमकां दाखयता. तो जाणा कित्याक मनशाचे मन आनी काळीज आनी चिंतना आनी अंतस्करण हे जावन आसा देवाचे बिराड. जेन्ना आमी कितें चिंतात तें आमकां तें फकत चिंतल्यांकूच न्हय पूण देवाकूय तें कळोन येता. आनी म्हजे भावान भयणो, आमी जें कितें करतात तें देवाक सदांच पयलें खबर आसता. आज जेजू आमकां आपयता आमचे मनां चिंतना देवाचेरूच लावन आमी ही जी आमी जेन्ना वायटान पडटात तेन्ना आमी देवाचेरूच लावूंक तो आमकां आपयता. तर आयच्या ह्या वाचपाचेर आमी निळ करता आसतना आमी देवा लागीं हीच करपाक मागूया. तेन्ना आमी वायट चिंतात तेन्ना आमकां त्या पातकाची त्या वायटाची आमकां समजिकाय आमकां शिकवण दिवन आमी बऱ्या मार्गांक चलोवंक हीच करपाक आमी देवा लागीं ह्या मिसाच्या बलिदानान मागूया.